सर येवकार तुमकां. थँक्यू. आयज तुमी ओथ कॅरेमनी खातीर आयल्या, कितें सांगपाचें दिसता? बरी गजाल आसा की आयज आमचे पयलींचे खासदार शांताराम नायक, स्वर्गीय शांताराम नायक हांचे सुपुत्र आयज यूथ काँग्रेस गोवा स्टेटाचे प्रेजिडंट जाले. तांकां खूब खूब शुभेच्छा म्हाजे कडल्यान आनी फुडच्या वाटचालीक तांकां म्हाजे कडल्यान ऑल द बेस्ट. आयज आमी हांगा पळयता की ओथ सेरेमनी हांगा मिनेजीस बागांच्यान चालू आसा आनी हो सरकार, ह्या सरकारा कडल्यान कितें अपेक्षा करप आयजो प्रश्नचिन्ह पडलेलो आसा. कारण भारतीय देश किंवा राज्य हे सगळे संविधानाच्या मार्फत चलता आनी संविधान सांगता की कायदो हो सगळ्यांक समान आसा, इक्वल आसा. आमी जर हांगा पळयता जाल्यार आयज ह्याच वेन्यूचेर जर भारतीय जनता पार्टीचे जर कितें कार्यक्रम आसात जाल्यार तांच्यो सगळ्यो गाडयो आहा ते हांगा लायनीन अशे रावता. तांकां कांय सरकारूय करिना, सरकाराची यंत्रणाय करिना किंवा ट्रॅफिक पुलिसूय कांय करिना. पूण आयज जर तोच कार्यक्रम विरोधी पक्षाचो आसात जाल्यार तांच्यो गाडयांचे फोटो मारले गेले वयता, तांकां चलना इश्यू मे बी करूंक शकता, थोड्यो गाडयो काडल्याय बी. हो खंय तरी इनइक्वॅलिटीचो भाग ह्या सरकारा कडल्यान बरें दिसना, हेजो हांव निशेध करता. पूण सरकार एकूच सांगूंक सोदता की हो देश कोणाच्या विधानाचेर चलना, हो देश चलता संविधानाचेर आनी संविधाना जो कायदो आसा हो सगळ्यांक समान आसा. हेची अंमलबजावणी सरकारान करून दिवची आनी मागीर एक उदाहरण सेट करचें की बाबा भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आहा हो संविधानाक मानता म्हणून. थँक्यू सर. सर तुमचें नांव कितें? ॲडव्होकेट जितेंद्र गांवकर. थँक्यू सर. येस, थँक्यू.